धर्मदूतांच्या इतिहासावेलें वाचप. सिरिया आनी सिलिसिया थावन पावलू देर्बेक आनी उपरांत लिस्त्राक गेलो. थंय तिमोथ नांवाचो एक शीस आसलो. ताची आवय भावार्थाक वेंग मारलोली जुदेव बायल आसली, पूण ताचो बापूय ग्रीक. लिस्त्रेंत आनी इकोनियमांत भावार्थी भाव भयण ताचें बरें उलोयतालीं. पावलून ताका आपणा बराबर व्हरूंक येवजिलें. थंय जियेतोल्या जुदेवां पासत ताणें ताची सुनोत केली, कित्याक ताचो बापूय ग्रीक म्हूण सगळीं जाणां आसलीं. शारान शार भोंवतना जेरुसल्याक धर्मदूतांनी आनी जाणट्यांनी थाराव घेतलोले तांची खबर तांणी तांकां दिली आनी ते पाळूंक जाय म्हूण सांगलें. हे भाशेन पवित्र सभा ओदीक आनी ओदीक भावार्थान मजबूत जाल्यो आनी दिसान दीस तांची संख्याय वाडोवन गेली. देवाचें उतर आजुयेंत परगोट करूंक पवित्र आत्म्यान तांकां आडवारलें देखून ते फ्रिजिया आनी गलासिया प्रांतांनी भोंवले. मिसियाचे शिमेर पावले तेन्ना ती उतरून बिथिनियेंत वचूंक तांणी चिंतलें, पूण जेजूच्या आत्म्यान अशें करूंक तांकां मना केलें. म्हणटच मिसियेंतल्यान भोंवन ते त्रोआसाक गेले आनी एके राती पावलूक एक दर्शन मेळ्ळें. मासेदोनियाचो एक मनीस थंय उबो आसलेलो ताका दिश्टी पडलो. तो ताचे लागीं अशें मागतालो, मासेदोनियेक येवन आमकां आदार दी. हें दर्शन पळयल्या उपरांत रोखडेंच मासेदोनियेक वचूंक आमी बंदाबस्त केली, कारण तांकां शुभ वर्तमान परगटूंक देव आमकां आपयता म्हूण आमकां थावें जालें. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब सगळे प्रितुमे सर्वेस्पराक ताळयो पेट आनंदान. सर्वेस्पराची सेवा करात, आनंदान ताची भक्ती करात. सदगितां गावून भितर सरात, संतोशान येयात देवा मुखार. जबाब सगळे प्रितुमे सर्वेस्पराक ताळयो पेट आनंदान. सर्वेस्पर आमचो एकलोच रचणार, तो आमचो बापूय, तो सांबाळणार. विस्वासान या तर ताचे मुखार, आमा समेस्तांक तो घेवंक रावता. जबाब सगळे प्रितुमे सर्वेस्पराक ताळयो पेट आनंदान. तो गवळी, आमी ताच्यो शेळयो, मोयपासान चोरून सांबाळलोल्यो. ताचे मुखार या, तो आमचो देव, आमी ताचो लोक, ताची परजा. जबाब सगळे प्रितुमे सर्वेस्पराक ताळयो पेट आनंदान. आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो, ताचो मायेमोग सासणाक उरतो. ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो, पिणकेचे पिणकेंत तो विस्वाशी. जबाब सगळे प्रितुमे सर्वेस्पराक ताळयो पेट आनंदान. उद्गार. क्रिस्ता बराबर तुमी पुनर्जिवंत जाल्यांत म्हणटोच स्वर्गींच्या वस्तूंचे जावन दी तुमचे ओत्रेक. थंय स्वर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्या हाताक बसलेलो आसा.
जुआंवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, संवसार तुमकां जळटा जाल्यार तुमकां जळचे आदीं तो म्हाका जळ्ळा म्हूण जाणूं जायात. तुमी संवसाराचे न्हय, आनी हांवें तुमकां संवसारांतले विंचून काडल्यात देखून संवसार तुमकां जळटा. चाकोर आपल्या धोनया परोस व्हड न्हय अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण उगडास दवरात. तांणी म्हाका धुमाळो दिला जाल्यार ती तुमकांय धुमाळो दितोली. तांणी म्हजें उतर सांबाळ्ळां जाल्यार तुमचेंय सांबाळतली. पूण हें सगळें म्हजे पासत ती तुमकां करतली, कित्याक जाणें म्हाका पाठयला ताका ती वळखनात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.